तुमचें नाव कितें? गोकुळदास नायक. ह्या देवळाची म्हणजे ह्या मंडपाची स्थापना केन्ना जाली? 1865. हे मंडप जे आसा ताचें नाव कितें? जोमे मंडप. श्री षष्टी शांतादुर्गा जोमे मंडप. हय, तेन्ना जाणटेल्या वांगडा आमी ल्हान आसतना येताले न्हू, तेन्ना आमकां फोट्यां सुवारी म्हणून पयलीं कांय कळनाशिल्लें. मागीर आमी जाणटेल्यांक विचारलें फोट्यां सुवारी म्हळ्यार कितें. तेन्ना खूब कड्याकाची थंडी पडटाली आनी ते लोक शेतांचे त्यो कांबळी पळय म्हण आसताल्यो आनी ताका आमी हें म्हणटा फोटी म्हणटाले. आनी ती फोट्यां सुवारी म्हणून ते फस्ट दीस पळय पयले दीस आसा ती सुवारी फोट्यांची म्हणटाली आनी ती काल आमची फोट्यां सुवारी जाल्या. शुक्राराचीच जाता ती. ह्या मंडपाक धोमे मंडप कित्याक म्हणटा? धोमे मंडप हें कित्याक म्हणटा हें आमकां पूण नांव आमच्या जाणटेल्यांचें आयकलां तेजेर आमी धोमे मंडपूच म्हणून म्हणटा. आमकां खूब हें बरें हें मेळ्ळेलें आसा हे हेजे परस. काल फोट्याची सुवारी जाली. आयज शेनवाराची आतां आमी सत्री फुलयताले. सत्री फुलोवप म्हणजे सुवारी देवीची तेजे सत्रे बरोबर देवी तेजे बरोबर हें आसता बरोबर आसता अशें आमी समजता. आयज आतां ते फुलोवपाचो कार्यक्रम आसतलो. तेजे नंतर हांगा वाजत गाजत ते इत्रुजा मंडप म्हणा इत्रुज मंडप ते पांचूय हांगसरले 3 व्हडले भटांचे आनी धाकटे भटांचे 2 अशे पांचूय थंय एकठांय जातले आनी वाजयताले. आमी खूब वर्सां जाली हे मंडपाचेर जाले जाणटेले आसा न्हू तशेंच आमी हे मंडपाचें कितें आसा तें करूंक शकता आनी तें करूंक सोदतात. पूण आमचें कितें हें जाल्लें आसा आमकां उदरगत मेळ्ळा ह्या मंडपाची म्हणून आमी फुडें तेजें कितें तरी करूंक सोदतात आनी मंडपान देवूळ बांदूंक सोदतात. आतां ह्या वर्साक आमी ह्या मंडपाचो रजिस्टर केला. श्री षष्टी शांतादुर्गा धोमे मंडप ट्रस्ट. पयलीं तसो रजिस्टर नासलो. ह्या वर्साकूच केला आमी गेल्या म्हयन्याक जानेवारी 20 तारखेर. सत्री फुलयतात आनी आमची सत्री फुलयता म्हणजे आमची शेनवाराची सत्री फुलयता कळ्ळें. आनी आमी मागीर ते मोनिचार आनी सगळे नवे कपडे घालून येतले. पयलीं कितें आसलेलें म्हाका कडेन आतां जातल्या ह्या म्हयन्याक त्या म्हयन्याक कपडे घेवपा जायनासले. ते इत्रुजाक एक नवे कपडे घालून येताले आयज शेनवाराक. देवीच्या उत्सवाक म्हणून स्पेशल सत्री फुलयता ते दिसा ते स्पेशल म्हणजे कपडे घालून येताले सगळे जाणटेच्यान सुरवात आनी अजुनूय येता.